Hello my YouTube family, good morning, happy feast and happy Independence Day. कशा आहे तुम्ही सगळी सगळी बरं असतं मग सो आता मिसळ सोडेना आणि चहा बी पिता आणि मागीर मेळटा तुमकां आणि आतां आज पावस येता दिसत म्हाका 2 दीस वत आसलेले आणि आज डल आहा पावस पडटा सो मेळया मागीर आतां मेळटा तुमकां आतां आमी रांदपा टायम आनी ओडो कांय शूट करूं ना सो आतां आमी रांदपा वयताय आनी आमगे एक न्यू शेफ येयला सो आतां खबर ना तो कितें करता तो सो दाखयता तुमकां असो तो आमगे शेफ तो दुबयसून येयला आनी तो केसो रेसिपी करता आतां म्हाका खबर ना ती केसो रेसिपी ती सो त्या कडेन विचार ओके हाय आज हांव चिकन करता बट चिकनान म्हाका खबर ना कितें दवरपा तें तुम चोयाय आनी तुम सांगाय हें हांव चिकन दुबय आसता कोतालें लायक वॉट एवर कितें मसाला आहाय ते सगळे मिक्स कोतालें बट टेस्ट बरो जातालो सो आतां हांव तें चिंग घराको ट्राय कोता सगळे मिक्स कोता लायक तुम चोयाय कितें कोन्न तें आनी मागीर तुम म्हाका नांव सांगाय कितें कमेंट कराय कमेंटार सांगाय म्हणजे रेसिपी नांव कितें रेसिपी नांव कितें दवरपा तें तुम सांगाय न्यू इन्वेंट कोताय आमी ओके रेसिपी सो आमगे इंग्रेडियंट सांगत तुमकां गार्लीक घेयला तीन गार्लीक घेयलाय ते ऑनियन पोटॅटोज चिली करी लिव्स चिलीज कोरिएंडर आनी हे चिकन मसाला घेयला आनी हे चिकन वॉश केला तेतून सॉल्ट जिंजर गार्लीक पेस्ट वॉश केला तेतून सॉल्ट घालपाचें जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी कर्ड मिक्स करपाचें आनी मातशें गोड दवरपाचें टील दॅट हे फ्राय कोता हांव इल्लें तेल घालपाचें ओके आनी तें मातशें गरम जावपर्यंत मातशें तेल गरम जालें ते गार्लीक चॉप केलो तें घालपाचें चड फ्राय करप ना मातशें टील इट टॉपिका ब्राउन गोल्डन कलर ब्राउन जाल्यार पर्पल ओके गोल्डन कलर सॉरी मुगे मातशें हें जालां गोल्डन कलर येयला सो आतां आमगे ऑनियन ऑनियन हें करपाचें मातशें सॉटे करपाचो टील इट बिकम्स अ गोल्डन ब्रावन बेगीन खबर जावपा जाय न्हू ऑनियन जाल्यार थोडें सॉल्ट उडोवपा जाय हितून बेगीन सॉल्ट घाल एक्चुली ट्रीक म्हाका खबर आसना आत्तां कळ्या आमी शेफ तो परफेक्ट ना तितूलो मातशें सांगो पडटा पूण कोता रांदिता बरें ऑनियन मातशें ब्रावन जालें सो हांव टोमॅटोज घातले
आनी चिलीजूय घातले तितून. मीठ घालून आनी दोळ्यां लायात. ना ना आमी मागीर वॉश मातशें रेसिपी कोता आसतना मातशें सांबाळाय हे शेफा गेली. ते चिली हो शेफ आमगेलो ते खबर आसना चिली दोळे आमी लायले मागीर आज. ना ना हांव सारकें प्रिकॉशन घेवन रांदिता आनी डोंट तुम दाखयलें ना हें बिफोर सगळें केलें तेतून हांवें मुगे पयलीं हात धुयलोलें सारकें 7 स्टेप ऑफ हँड वॉशींग तें केलां आनी मागीर सगळें हात लायलां मागीर हँड्स क्लीन. एक्चुअली न्हू हो शेफ प्रोफेशनल नर्स न्ही तो आयज शेफ जाला. तुम कोणाक कितें कितें विचारपा जाय जाल्यार तेका विचारल्यार जाता. कोणा इंजेक्शन मारपा जाय प्रेशर चॅक करपाक. ओके हांव इंजेक्शन मारता प्रेशर बी चॅक करता घरा कडेन कोणा गरज एमर्जन्सी कोणा कितें गरज बी पड जाल्यार मुगे भयणी तूं कमेंट करपाकूय जाता आनी एनी अदर कॉन्टेक्ट मोड आय डोंट नो बट हय म्हाका कमेंट सांगाय कोणाक केसो गरज बी ते आतां आज पासून तुमकां मेळटलें मागीर एक फावट पोतून गेल म्हण तूं मेळपाना सद्या आज कोणाक कितें गरज जाल्यार सांगपाक जाता. शेफ सारको सिरियसली कूक करता आनी कितें तुमकां मिस्टेक दिसलो जाल्यार मातशें करेक्ट कराय ताका बॅड कमेंट्स नाकाय आनी बॅकग्रावंड आमगेलो सावंड जाता तो इग्नोर कराय मातशें. पॅट लावून सुण हाय मजरा हाय कोंबी हाय चालेल वी आर द पॅट. कितें रॉंग मिस्टेक दिसली जाल्यार कमेंट डावन बॅड कमेंट्स कोनाकाय बरे कमेंट्स सांगा बरे करून सांगाय. आतां करी लिप्स घालता तेतून फ्राय जायली मातशें. एस टोमॅटोज आनी ऑनियन फ्राय जालो आतां पोटेटोज घातली आनी हे चड अगो फ्राय करप ना कित्याक ते चिकना बारा मागीर हें जाता सॉफ्ट जाता हें. हांवें तें उदका घालूंकूय न्हय मातशें तें ब्लॅक जालें. सो तें तितू फ्राय करपा नाका कित्याक तें चिकना बारा आतां चिकन घालपाचें मॅरिनेट केलेलें चड टायम जालो ना तें बट स्टील घालता. एक्चुअली हो शेफ आमगे काल येयला त्या गोंयांत बरे त्रास पडले फ्लायट डिले जायन आनी तो शेफ आज लेट उठलो जेवणूय लेट जाता आमगेलें. इतू इल्लें उदक घालपाचें मसाले उदक घालता रेडी कितें तरी करता एज चिको म्हाका डस्टबीन धुवपा जाय. इतू उदक घायला इल्लो मसाला घालो मातशें बरें मिक्स करपाचें. इतू उदक घायला इल्लो मसाला घालो मातशें बरें मिक्स करपाचें. व्हिडिओ बी शूट करपा टायमान भायल्यान कसो आवाज जाता कोंबडी ती कोंपता तेका म्हाका सगळे व्हिडिओचे वॉयस ओवर घालूं पडा पूण आयज घालपाना वॉयस ओवर. एक कवर करून मातशें शिजदी तें मागीर मेळटाय तुमकां. वाव नायस चोवपाकूय बरें जाता न्हू आनी हांवें टेस्ट करून चोयलां मातशें बरें आहा. पोटेटोज जाले तेणें आतां हें केलेलें टेस्ट केलेलें बरें बॉयल जाला सो आतां आमी लास्ट कोरिएंडर घाल्या. सो मातशें मिक्स एंड देन डन. तुमी ट्राय करा तेगे रेसिपी आं केली तेडे बरी लागल्या. एक्चुली न्हू तेका पयलें रांदपाक कोण आहलें तें आतां शिकिलां सगळें दुबाय बी वचून आतां शिकिलां त्या उपास कोण रावना न्हू कितें तरी कोण खावपा जाय
तुम्ही लायक करा आणि नेमिंग सेरेमनी मातशें दियाय तेगे रेसिपीक ते रेसिपी नांव ना गांव ना मातशें कमेंट कराय आनी तुमी ट्राय कराय आनी कमेंटान अशें सांगाय कशें लागो ती तुमी ट्राय केलो जाल्यार आमगे विडियो आतां एंड घेता आनी रेसिपी तुमकां कितें रॉंग मिस्टेक दिसतल्या कितें दिसतल्या जाल्यार कमेंटान सांगाय आनी बॅड कमेंट कोनाकाय बरें भशेन जाल्यार हांव ट्राय करतलें तें सारकें करपाक नेक्स्ट टायम सारकें करपाक आनी कांय न्हू चल ती रेसिपी तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय टील देन बाय टेक केअर लव यू मोग आसूं